श्री गणपती देव राख माया चंदा माया कामे माया माय काशी कल्याणी माणका सारखो मारू मला तो काय गुरु बाबी पिरामान कुठे मारू ओळी कुंभारी कामाचा रौदी ताटे वळले ते मान धरलो माने धडे गेले मान ही झाली देशकी भर लोक टोबले बाराई वागली पाचशे पेगी सातशे गोती दोहरा कर
जेन्ना हांगासरले जेन्ना कांय देवकार्यां जाता आमी गड्या उत्सव म्हणूयात सो सगळ्यांक मेन जो भाजो आसता हो तुमचे कडेन आसता कारण तुमी घराणे घालून ती जगीण मागीर देवळा कडेन घराणे घालून मांडार घराणे घालून ह्यो कांय एक्टिविटीज ज्यो आहा ह्यो तुमचे कडेन आसता पूण आमी कितलीशींच वर्सां जालीं पळयता बरे गडे पडटाले जवळ जवळ म्हाका दिसता म्हाजे यादीक तरी एक 7-8 गडे तरी पडलेले आसा तुमचे यादीक कितले पडले खबर ना पूण हे गडे कमी जावपाचें कारण कितें गडे कमी जावपाचें कारण म्हणजे एकूच आसा हे गडे जे पयलीं आतां पडटाले ते खंय तरी शिमे भायर वचोन लिपोवन रावता आनी ते खातीर गडे कमी जाले आनी पयलीं अशें जातालें म्हाज्या यादीन जवळ जवळ 25-26 सुद्दां गडे पडलेले आसा जे खेड्या सारके थोडे खुबे काडून गेल्ले थंयच्यान सुद्दां जगीन घेवन जेन्ना घराणे घातले तेन्ना आमच्या मांडार येवन ते पडले म्हणजे पयस सुद्दां गेल्लो गडो तोणी आयकना फुडें येतालो काना तोणी गेली की तो गडो धांवत येतालो पूण आतां हे कमी कित्याक जाले कारण हेंकां पयस वचून रावपाचें कारण कितें तांकां काही गोश्टी खबर ना भुरग्यांक हे गड्यांक हांव तांकां सांगूंक सोदतां की जगीन हांगा तर दवरली जाल्यार फुडें काही तेंपान ते त्रास जावपाची शक्यता आसा आनी जाताय बी खुबशे लोकांक हे बरेचशें जाल्लें आसा सो आयज आमी पळयता की आयज फक्त एकूच गडो पडला तो बी नवो म्हाका दिसता ह्या 2-3 वर्सांक पडटा तो नवे नवे गडे पडटा आतां हय आनी पयलींचे कोण पडना पयलींचे लिपोवन रावता पूण आतां नवे नवे पडटले आनी म्हाका उमेद आसा की फुडल्या वर्सा हेज्या पेक्षा 2 आहा 1 पडला तेज्या जाग्यार 4 ते 5 पडटले अशें हांवें गृहीत धरलां कितें सांगीन दिसता तुमकां अशें हे सांगपांतल्यान एकूच उद्देश की गांवचे गडे जे पळय पडटाले तेंचे भुरग्यांनी जर मांडार येवन तयारेन रावले जाल्यार देव आपुणूच तेंच्या आंगार जगीन खेळटा आनी ते देवाचेंय कार्य जाता आनी तितकें तेंच्या घराण्यांकूय बरें पडटा ओके तुमचें नांव कितें म्हाजें नांव सच्चित गुळ्ळो पालकर